ना करू ना विज्युअल घेता गिरीश somewhere the constitution ताजेर एक statement केल्लो Captain Viriato saying that it was forced on the Goans during liberation. How do you look at it, sir? पहिले सुवातेर हांव सांगपाक सोदता की हेच जे मनशाचे तुमी उल्लेख करता लास्ट इलेक्शना हांवें तेजो पराभव केल्लो आनी तेन्ना तेणें इतले हायप केल्लें की आपूण जिखलो म्हूण जिखचे आदीं जिखलो म्हूण सांगलें कावंटींग द चिकन्स बिफोर दे आर हॅच्ड म्हणलेलें आसा आज आख्खे संबंद गोंयान हांव भोंवता तेन्ना चड करून दक्षिण गोंया पयर राती हांव सावथ गोवा आसलो वारो असो मारलेलो आसा की हें सावथ गोवा सीट पल्लवी देंपो जिखलें म्हूण समजा आतां जेन्ना हो वारो येता तेन्ना तुमी जाणा आमी हिंगा बसला जाल्यार एक वारो आयलो आमकां सगळें लागतलो तो तेकाय वारो लागला आनी त्या वाऱ्याचेर म्हाका दिसता तो उबोन वचपाक लागला उबोन वचपाक लागला म्हूण मर्यादा ना दवरता आपूण एक डिफेन्स पर्सनल एक्स डिफेन्स पर्सनल आपूण नेवीन आशिल्लो एक इम्पॉर्टंट पदार आशिल्लो आनी आपूण असले स्टेटमेंट घटनेचेर सुद्दां विरोध येता ते स्टेटमेंट करप म्हणल्यार shows the bankruptcy and hollowness as an individual. He is unfit to contest and actually खरे अर्थान तेका इलेक्शन कमिशनान in the first instant only disqualify करून दवरपा जाय आशिल्लो आतां याद करता तुमकां लास्ट इलेक्शना जेन्ना हांव बसलो तेन्ना हांवें कितें सांगिल्लें एकूच सांगिल्लें हे जे पोटाश्यो मारता आमी इतले इम्पॉर्टंट सोल्जर आशिल्ले आनी इम्पॉर्टंट सोल्जर आहा जाल्यार रिटायरमेंटाच्या आदीं कोण कॅन्टिना तेका पोस्टींग दिता नेवी केन्ना असले पोस्टींग दिता हो कॅन्टिना ग्रोसरी वाडटालो सोऱ्याच्यो बाटल्यो वाडटालो हो टॅक्सी हायर करतालो नेवल पर्सनला टॅक्सी ड्रायव्हर म्हाका सांगता कितें ते करताले ते कितें कितें तांकां करचें पडटालें ते टॅक्सी हायर करपाक हांवें सांगपाची गरज ना दुसरें तो म्हणटा आपूण कारगील वॉर आसलो कारगील वॉर दर्यान आशिल्लें ते कारगील हिल दर्यान आशिल्लें नेवीचे प्लेन वचपाक कारगील वॉर डोर्नियर स्क्वॉड्रनाचो हो ग्रावंड इंजिनियर आशिल्लो आनी डोर्नियर प्लेन थिंगा कारगिला केन्ना धाडूंकूच ना ती एक जनरल ऑर्डर आयली एकदां नेवी तशें काडटात ते काळार कोण पळय डिफेन्स पर्सनल आसले तांकां कारगील हिरो केले ते जनरल ऑर्डरीन होय आपूण हिरो म्हूण समजता कसलो हिरो तेका तरी तो खरे हिरो आसलो खरे अर्थान एक डिफेन्स पर्सनल मर्यादा राखून चुकोन सुद्दां तो घटनेचेर आड येवपाचो न्हू स्टेटमेंट करपाचो न्हू हेजेर तो सारको एक्सपोज जाला याद आसतली तेका आमच्या भारत देशाची इतिहास खबर ना शिवाजीचो पुतलो हांगा हें केलें तेन्ना कॉन्ट्रोवर्सी केली आनी एक सायडीन गेलो धर्मांचे म्हणजे तेणें आमचे मेजॉरिटी लोकांक दुखयले तेन्ना आनी दाखयलें की आपूण तुमचे बरो आहा मायनॉरिटी कम्युनिटी तो कोणा वदान ना तो आपलेच वदान आसा हें लोकांनी समज घेवपा जाय म्हाका याद जाता एकदां फ्लॅग हॉस्टिंग आमी करपाक गेले नेवी मुखार सरले सान जासिंटो आयले तेणें ते काळार स्टॉप केलें तेन्नाय तेका लोक म्हणटले रे नेवीन तूं आसलो मनीस तूं एंटी नॅशनल कितें आज खऱ्यांनी तेणें प्रूव केला तो एंटी नॅशनल तेणें बिहेवियर आपलो जो केला आमचे जे सेपरेटिस्ट आसता दे वॉन्ट टू मूव अवे फ्रॉम द युनियन ऑफ इंडिया असे सेपरेटिस्ट कसो तो वावुरता आनी वाक्य वापरता भाशा वापरता खरें लजेची गजाल आसा हेजी लायकीच ना कॅन्डिडेट जावपाक फगेट जिखपा तो जिखना ते आमी जाणा वारो चलता तसो पूण तेजी लायकी ना कॅन्डिडेट जावपाक आनी हो मनीस मुखार सरता इट इज शेमफूल दॅट ही इज ब्रिंगींग डिसग्रेस टू गोवन्स एंड वर्स्ट ऑफ ऑल जो डिफेन्स पर्सनल म्हणटा आमचे डिफेन्स पर्सनल सारखे शिस्तान सदां रावल्ले आसा केन्ना पॉलिटिक्सान इन्वॉल्व जाल्ले पयले सुवातेर रोखडोच तो पॉलिटिक्सान येवन आपले कलर दाखयले आनी इतले वायट प्रमाणान कलर दाखयतलो म्हूण कोणें अपेक्षा धरूं ना आनी काँग्रेसीनूय आज काँग्रेसी कितें जालां तें हांव नको खरें काँग्रेस अशें कोसळपाक लागला एक बरें मोड येयल्यार जे मोदी वेव आहा तो येयल्यार जशें पावस वादळ येयल्यार व्हडले दोंगर सुद्दां कोसळटा हो एक टायमाक घडी दोंगर आसलो आसतलो बिकॉज इट इज द ओल्डस्ट पार्टी पूण एवरीथींग हेज अ एक्सपायरी डेट तेंची एक्सपायरी डेट जाला म्हूण होच दाखयता तेंचो कॅन्डिडेट आनी अशें केल्यार
लोकां म्हणे कितें म्हूण तुमी तोंड घेवन वयतले. आमचे बाब नरेंद्र मोदीन प्रायम मिनिस्टर आहा तेणे गेले 10 वर्सां जे काम केलां के देशाचे सगळे प्रांतांनी एकूच दाखयला की आपले काम उगडेपणान लोकांक पळोवपाक मेळटा. इट इज नॉट जस्ट स्लोगन, इट इज नॉट जस्ट बुकलेट्स बींग डिस्ट्रिब्युटेड. Record is there. 10th largest economy moves to 5th largest. Some economists say it has reached the fourth position. आणि गेले फुडले तोली 5 वर्सांत तो सांगता 3ऱ्या स्थानार पावतले. हे केदे व्हडले अचिवमेंट. जो 4थ्या स्थानार वा 5व्या स्थानार पावपाक शकता 5 वर्सांत 3ऱ्या स्थानार पावना. दिस इट सेल्फ इज द बिगस्ट अचिवमेंट. चंद्रयान 3 जेन्ना सदर्न मोस्ट पार्ट ऑफ द मून पावले, हांव एक्चुअली एग्जाम्पल कित्याक दिता that no other country in the world reached that because there the forces, different forces in scientific terms are different. It's difficult to land, but we showed our prowess, our scientific temper, how beautifully resources of this country are being channeled to show that we are a superpower in the true sense. Common man म्हण नाका, महिला म्हण नाका, लोकांचे सुविधा म्हण नाका, 80 crore रेशन दिवपा म्हण नाका, टॉयलेट्स म्हण नाका, हावजींग म्हण नाका, कितें तेणें करूं ना. हांव म्हणटा हेजे आदी हे पयशे खूंय वयताले, कितें काम करून ते दाखयताले. आमचे धाकटुले ल्हानशे गोंयान 2 एअरपोर्ट जाले. मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जालो, 2 रेल्वे आसा, कोंकण रेल्वे, सावथ वेस्टर्न रेल्वे, मुर्मुगांव पोर्ट आसा. ब्रिज पळयल्यार सारके ऑसम डेव्हलपमेंट. लोक म्हणटा अरे हे दुबय दिसता, हे सिंगापूर दिसता. लोकांचे कमेंट. आणि आता 2 आयकॉनिक टावर येता टुरिजम फुडें फुलोवपाक. म्हणजे कितें हे केंद्र सरकारान करूं ना. बेश्टे आमी फटाशे मारना. डबल इंजीन म्हणल्यार डबल स्पिडीन डबल कामां दिसपा येतात. आनी असलो लिडर जावप म्हणल्यार हे भारत देशाचो बाब नरेंद्र मोदी सारको आमचे भाग्य. हे सरपना ते लारां कशी येता, सुनामी कशी येता, वोटांची सुनामी येवन तेका ते 3rd टर्म दिवपाचे आसा. ना चुकता. हे वारो आख्खे देशान दिसता. जे फर्स्ट फेज वोटिंग जाला तिंगाय दिसता बिकॉज ऑल रिपोर्ट्स कम फ्रॉम डिफरंट एंगल्स. आनी अशें जाता तेन्ना ल्हानशे आमचे सुंदर जे आमी म्हणटा ज्युअल इन द क्राउन कॉल्ड इंडिया असलो स्टेटमेंट करून सारको ही मेड अ मॉकरी ऑफ हिमसेल्फ अँड ट्राय टू मेक अ जोक ऑफ गुड सिटीजन्स हू आर नोन टू बी एज्युकेटेड, हू आर नोन टू बी इंटेलेक्च्युअल्स. हेजे हुंय बुद्धी आहा ती म्हाका दिगड्यान आसतली बुद्धी. हो आतां कोसोडटा आपूण हारता म्हूण तेका आमी सांगलां आमी डबल डिफीट दिता. दाबोले तेका लास्ट टायम आमकां 3000 वोट मेळ्ळे. हे पार्टी 16,000 डबल आमी माजन करून दाखयता. चल न्हीद म्हूण घरा. आनी सावथ गोवाचे लोक, दक्षिण गोवाचे लोकूय सेम दाखयता. आनी हेजी लायकी आसा आनी कोणाक क्रिटिसायज करपाची. तेणें चिंतपाचें बरे भाशेन. आपूण खुंयचे मैदानार आसा, खुंयचे फिल्डार आसा, डिग्निटी म्हणटा ती आसता. तेका सोय पूण नाका जाल्ले आरोप करपाचे, गोडून उलोवपाचे, खोटें उलोवपाचे. एक टायमार लास्ट इलेक्शन हांव बसला तेन्ना तो म्हणपी हांवें कांयच करूं ना म्हूण. नथींग हॅज बीन डन इन दाबोलीम. अरे लोक कितें बेरे आनी कुड्डे आहा, दिसना कितें केलां तें कोण आसतलो. तेच भाशेन आज तेजी आसपाचीच गजाल जाल्ली आसा. तेजे हांवें केन्ना नांव काडना, कितें नांव काडपाक गरज ना, कित्याक नांवच ना तेका. अंडरस्टूड न्ही. ते खरें फकाण कशें जालां. आनी आमचे गोंयकारांचेय तो फकाणां करपाक सोदता. पूण गोंयकार चतूर आसा, फकाणां करपाक दिवपा ना. आनी हांव समजता हे हिरो न्हू, हे झिरो एक्चुअली. समजलो न्हू. हे आनी आतां सारके झिरो म्हूण तेणी प्रूव केले. आमचे सावथ गोवाचे लोक म्हाका दिसता फटोवपा ना. वयल्यान जोरान आमकां वोट येवन आमी बरे प्रमाणात जिखतले. स्टेटमेंट तुमी कशें पळयता? पळय आयज जो स्टेटमेंट काँग्रेसीचो सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट कॅप्टन विराटन केला पळय तो आयज सगळ्यांनी तेजो स्टेटमेंटाक तेजी निंदा केलेली आसा. आयज आमच्या भारत देशाची जी कॉन्स्टिट्यूशन आसा पळय तेज्या विरुद्ध तो गेल्लो आसा. आयज हांवें वदत सांगलेलें आसा जे फॉर्म भरतना जे शपथ घेवची पडटा, प्लेज घेवचो पडटा, आयज तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनाचो तेणें प्लेज घेतलेलो आनी तेज्या विरोधाक वचून तेणें येदो व्हडलो स्टेटमेंट केलेलो आसा. कितें गोंयांत जें लिबरेशन आनी तेज्या उपरांत हें कॉन्स्टिट्यूशन गोंयच्या लोकांचेर थापला तो येदो केला. आतां असो स्टेटमेंट कोण करता? तुमी पळयलेलें आसा जे एंटी इंडियन आसा, जे आमच्या देशाची घटना मागना,
मानना ते लोक असले स्टेटमेंट करता. आमी बाकी कडेन पळयता ते तुमकां थोड्यांक खबर आसा नॅक्सलायट कशे असतात जे आमचे कॉन्स्टिट्युशन मानना ते लोक असले नॅक्सलायट असतात. जे टेररिस्ट असतात ते तुमकां खबर आसा ते आमचे गोंयचे जे इंडियेच्या कॉन्स्टिट्युशन मानना ते टेररिस्ट असतात. कित्याक हो आयज तेंच्या भितरलो एक नॅक्सलायट टेररिस्ट काय म्हणून असो दिसून येवपाक लागलेलो आसा. सो आयज खूब वायट दिसता. तो म्हणटा कितें आपूण कॅप्टन नेवीचो. आरे बाबा कसलो कॅप्टन तूं कसलो कॅप्टन हो ताणें पयलीं विचार करूंक जाय. जे देशाचो तूं नेवीक सर्व केला म्हणटा जाल्यार ही कॉन्स्टिट्युशन आमची देशाची आसलेली आनी ते नेवीन ती इतली डिसिप्लीन आसता त्या आर्मीन इतले डिसिप्लीन आसता ते आमचे कॉन्स्टिट्युशन प्रमाणे चलता. आनी आयज तूं म्हणटा तूं नेवीचो आनी तो कॅप्टन म्हाका खंय तरी डावट येता हो कसलो कॅप्टन तो. हेजेर खरेंच आमकां मातशें डिटेलान मातशें विचार करचें पडटलें. आनी हे जे स्टेटमेंट आसा इट इज अगेन्स्ट आवर कंट्री म्हणल्यार वायट दिसपाक लागलेलो आसा. कित्याक तो आपल्या कॅप्टन म्हणटा पूण नेवीन आसलेलो आनी एक कंट्री देशाच्या अगेन्स्ट म्हणल्यार खंय तरी म्हाका दुबाव म्हणटा हो एंटी नॅशनलिजमाचे पावलाचेर वयपाक लागलेलो आसा. आमच्या गोंयांत जी सूख शांती आसा सगळे लोक आमचे सगळे समाजाचे लोक सगळे रिलिजनाचे लोक एकठांय रावन जे वावर करता हांगा जी शांतताय आसा आख्ख्या देशान जी गोंयच्या लोकांची लोक एग्जाम्पल गोंयचे लोक एकदम बरे लोक म्हणून सगळे जाण वांगडा रावन काम करता म्हणून आयज खंय तरी दिसता की हो स्टेटमेंट करून हो गोंयाक एक टेररिस्ट प्रमाणेचे वातावरण तयार करपाक लागलेलो आसा. आनी खंय तरी म्हाका दिसता की ते नॅक्सलायट बीन लोक आसता पळय जे घटनेक आमच्या मानना पळय त्या पावलाचेर वयपाक लागलेलो आसा. सो आमी तेजी टोटल निंदा करता. आनी जे एलायन्स तेजे जे इंडियन म्हणटा ते एलायन्स जे आम आदमी पार्टी तृणमूल काँग्रेस एनसीपी आनी काँग्रेसीचे लिडर तो पार्टी प्रेजिडंट आसा तो अमित पाटकर तो म्हणटा तो कांय यूजूच ना तेजो. तो सारको म्हणल्यार ताका कांय खबरूच ना. ताका स्वताची तेंच्या पार्टीची कशी कॉन्स्टिट्युशन तेच खबर ना. तो आनी इंडियेच्या कॉन्स्टिट्युशनचे कितें उलयतलो. सो आनी त्याच प्रमाणे जो लिडर ऑफ ऑपोजिशन जो युरी आलेमांव आसा जे कॉन्स्टिट्युशनसून तो येता जे लोकांनी थंयचे चडांत चड बलिदान थंय लोकांनी दिलो आसा. जो आमचो गोंयचो लिबरेशनाक लागून जो मुवमेंट जालो तो सगळो कुंकळ्ळेच्या भागांसून जाल्लो आसा. आयज तो ओगी आसा तेणें लोकांची माफी मागची हे सगळ्या फ्रिडम फायटरांची माफी मागची गरज आसा. सो हांव मागता अपील करता कितें जे आमी इलेक्शन कमिशन आमच्या लिडर्सान आयज जे मेमोरंडम सबमीट केलेलो आसा ताका डिस्कॉलिफाय करचो म्हणून बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता हे डिस्कॉलिफिकेशन गरजेचें आसा. नाजाल्यार हे फुडें आमकां असल्या मनशाचें वातावरण जें आसा तें गोंयचें तो पिड्ड्यार करपाक सोदता. आनी हे खंय तरी आमकां दिसता त्रासदायक जातलें अशें बाकीच्या लोकांचो वायट लोकांच्या युथांचेर स्पेशली वायट परिणाम जातलो मनाचेर. सो ते जावचें न्हू हांव मागता कितें बेगीनच्या बेगीन ताका डिस्कॉलिफाय करचें. कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट जाल्लो आसा ताजेर तुमी कशें पळयता एज आमदार. म्हाका इतलेंच सांगून दिसता की आमी एक भुरग्याक जोर येतकूच जसो पळय स्कुलाक आपूण वचना म्हणटा पळय तसो आज तो इलेक्शनान मेन प्रोसेस सोडून असले स्टेटमेंट काडपाक लागले जाचेर आमी कंडेम सोडा म्हणजे शॉकिंग असले स्टेटमेंट काडूंक लागले. आनी चड वायट कित्याक दिसता अजून पर्यंत 24 तास उलटून गेले आनी इतलो व्हडलो स्टेटमेंट करून पसून एक रिग्रेट करपा सारको म्हणजे वी रिग्रेट द स्टेटमेंट म्हणपी पसून अजून पर्यंत ते काँग्रेसूय म्हणना आनी तांचे सगळे एलायन्स पार्टनर्सूय म्हणना. सो आमकां दुबाव येता काँग्रेसी बरोबर ह्या एलायन्स पार्टनर्साचो तोच धोरण आसा काय कितें. म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की ही जेन्ना कॉन्स्टिट्युशन तो आज म्हणटा वी हॅव बीन थ्रस्ट आनी शब्द वापरला थ्रस्ट म्हणून कोणे थ्रस्ट केली. आनी तो हेंय उलयता की 5 वर्सां पयलीं आपूण राहुल गांधी कडेन हें डिस्कसूय केल्लें म्हणून. सो 5 वर्सां डिस्कस केल्ले पयले रायट इलेक्शन टायमार तुमी हें भायर काडटा म्हणजे तुमचें केदें मोठें षडयंत्र ही 5 वर्सां चलतालें हें दिसून येता. आज जेन्ना कॉन्स्टिट्युशन आमी बाबासाहेब आंबेडकर फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन म्हणटात आज तुमी ताका इन्सल्ट केलो. आमचें गोंय लिबरेशन करपा खातीर जे आमचे सुटकेस रुजारी भायर सरले तांणी सॅक्रिफायसीस केले तांकां तूं हें करता. आनी आज कुंकळचो आमदार जंय सगळ्यात मोठे मार्टर्स आसा तो पसून हाजेर ओग्गी आसा. सो आमकां पयलीं हें करपा जाय की काँग्रेसीची हें येदें मोठें षडयंत्र जे 5 वर्सां चलतालें तें आज खंय तरी उगडीक आयलां. आज तो आपूण एक डेकोरेटेड सोल्जर म्हणटा सोल्जर्सांक म्हणटा ते डिसिप्लीन आसपा जाय. सोल्जर आतां पयलीं हें आसता तें डिसिप्लीन आसपा जाय. आज MP जावंकूच ना पूण ताका अजून पर्यंत MP जावपाचें इतलें एरोगन्स आयिल्लें आसा की तो खंयचेय स्टेटमेंट कशे स्टेटमेंट काडटा आनी ताका परवा पसून नासल्या भशेन. आमी फाटीं पयलें की ताणें आमच्या कॅन्डिडेटाक नॉट अ फिट कॅन्डिडेट म्हूण सांगलें. इफ इज नॉट अ फिट कॅन्डिडेट द पीपल वील डिसायड. लोक डिसायड करतले तुका कोणें स्टेटमेंट दिवपाक लायला. आमी कोणेंच सांगूं ना तुका हें कर म्हणून. सपोज तिका रिजेक्ट कर फायनल तिका हें करपाक जाय ती गोंयची जनता डिसायड करतली. वो आपूण म्हणटा शी इज नॉट अ. म्हाका दिसता मोविन सरानूच ताका रिजेक्ट केल्लो म्हणजे लोकांनी ताका दाबोलेच रिजेक्ट केल्लो आसा.
साऊथ गोवा सोडून दिया. आज आमचो मंत्री हांगा बशिल्लो आसा, ताणें ताका म्हणजे सामको लोकांनी रिजेक्ट केलो आनी ताजे कडेन ताणें इतली ह्युमिलेटींग डिफीट घेवन बसून म्हाका दिसता आज हे शब्द उलयता विच इज व्हेरी शॉकिंग. म्हाका दिसता की हे सगळे हांचे ठरून केल्लें काम आसा आनी हे जो उलयता तो हे कोणा खातीर उलयता ती बी चवकशी करप. म्हणजे हे उलयतकूच कोण मनीस खूश जाता, हे इतले तो जेन्ना उलयता तेन्ना ह्या मनशा फाटल्यान कितें हेतू आसा, कोण. आनी गोंयकार खूब शादूर आसा, गोंयकार खूब हुशार आसा आनी गोंयकार हाजे उत्तर म्हाका दिसता 7 तारखेर दितले. पूण म्हाका एकूच सांगन दिसता, आज तो म्हणटा की प्रायम मिनिस्टरान आपले ट्विस्ट केलो म्हणून स्टेटमेंट. ट्विस्ट करपाचो सवालूच ना, तो व्हिडिओ आसा आनी व्हिडिओचेर ताणें क्लियरली म्हणलां की आमचे लादली गेल्या म्हणून कॉन्स्टिट्यूशन. आज जेन्ना 370 काडले काश्मीरांतले लोक सगळे खुश जाले, जेन्ना लिबरेशन जालें गोंयकार सगळे खुश जाले. सो थ्रस्ट कोणाक वायट दिसलें काय, आमी लिबरेशन जालें पळय ते कोणाक वायट दिसलें हेजीय चवकशी करपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता काँग्रेस इज बँकरप्ट, तांचे कडेन आनी कांय विशय ना. आज आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आज म्हाका दिसता आमकां विकसीत भारत जे आमचे स्वप्न पळयता ते पुराय करपाचे दिशेन वता. आनी खंय तरी हे सगळे जे स्टेटमेंट्स येता ते फक्त लोकांक कन्फ्यूज करपा खातीर आसा. लोक खूब शादूर आसा आनी लोक हांचे षडयंत्र हें जें आज तांणी पळय केलां ते षडयंत्राकूय सगळे जाणून बुजून आसा आनी ताचें उत्तर तांकां 7 तारखेर मेळटलें. हो जो स्टेटमेंट कॅप्टनान काडलो आसा आनी तो कॅप्टन बोटीचो काय खंयचो कॅप्टन तो आमकां खबर ना, तेजी मेंटेलिटी दाखोवन दिता की हो पोर्तुगीज दादलो. पोर्तुगीजा कडल्यान गोंय फ्रिडम जावचें म्हणून आमचे लोक लढले आनी तेणें फ्रिडम करून घेतले. हो आतां रिवर्स करूं सोदता आनी जशें आमचे जम्मू काश्मीर पळय जें भायर आशिल्लो ते प्रमाणे होवूय तेच हितूंतलो आनी हो अशें दिसता की टायम येयलो जाल्यार हो आपले गोंय सुद्दां पोर्तुगाला घालपाक फाटीं फुडिना. सो अशे मनशाचेर आमी धा फावटी विचार करचो पडटलो. आमचे गोंयकारांनी विचार करपाचो एका खंय वोट घालचो काय ना तो. कित्याक हो मनीस जो आपले उलोवपाचेर आपूण हे दाखयता की बाबा हो कॅप्टन कसलो तो, इतलेंच म्हाका चड सांगपाक गरज ना आनी लोकांनी निर्णय घेवपाचो.